गोवा धाकटे आसा, व्हडले आसा. ते दोन सीएम आसा, एक कर्नाटका सीएम आसा आनी गोवा सीएम आसा. ते दोन दोनांचे भितर कितें उलयतात ते ते पळयता. ते ते आतां लोक निवडून दिल्ले तेका कर्नाटक सीएम जाले. लोक हांगा गोंयान निवडून दिलो, तो गोवा सीएम जालो. आनी ते आतां उलयता पळय, ते विरोध करतात, हे करता, ते करता म्हणून ताका अजून लोक निवडून दिवंक ना. सगळे भायल्याचे लोक आनी भितरचे लोकांक सगळे घेवन तो सरळ रुपार गेला जाल्यार तो फुडले ते मंत्री जावंक शकता, एमएलए जावंक शकता आनी ते चीफ मिनिस्टर सुद्दां जावंक शकता. तो भायले भितरले म्हणून ते धाकटे लोकांचे वयर ते कितें इशू करता पळय, तशी जायना ते. इंडियन कॉन्स्टिट्युशन एक आसा, दोन ना. तेका एक आनी आमकां एक ना. भारत संविधान आसा पळय, ते आंबेडकर बरयलें आसा, ते सगळे एक आसा. आमी सगळ्या भारतीय, सगळ्या भारत देशान सगळे खंय तरी आमी रावूंक शकता आनी काम करूं शकता, जेवूंक शकता आनी न्हिदूंक शकता अशी. म्हणून आमकां दिल्ली आतां व्हडलो ना ते. दिल्ली दिल्ली धाकटे आसा. दिल्लीवर दोन गोवा निवास आनी गोवा सदन आसा. आतां तिसरें बांदपाक ते प्लॅनअप चालू आसा. ते दोन जावचे पुरो जावचे ना म्हणून तिसरें बांदपाक रेडी आतां प्लॅनिंग आसा. 2-3 वर्सां ते तिसरें बांदूंक शकता. गोवा वन, गोवा टू, सदन टू, गोवा तिसरें सदन अशें जाता. गोव्यान आमची वन थर्ड लोक आसा भायले लोक. तो आमकां एक प्रोग्राम करपाक आनी खंय आमची गेस्ट, आमची धाकटे धाकटे घर आसा आमची लोकाची, कोण येता जाल्यार ताका न्हिदपाक आनी 2 दीस रावपाक आनी भोंवपाक, गोवा भोंवपाक ताका एक प्रोसिजर करपाक आमी सदन पुजले. आमकां घेवन बसपाची, बोल्सान बस घेवन वचपाक आमकां एक भवन विचारूंक ना. गोवान भवन आसा, गोवान आसता न्हू. ते पयशे आमचे आसता, लँड तुमची आसा. आं, आमी सो घेवन वचना. ते कोरोना भितर कितली लोक, व्हडलो व्हडलो लोक मेल्लो आहा. आं, तो घेवन गेलो काय पयशे? इतले पयशे दवरून दवरून घेवन गेलो ना न्हू. फक्त नांव घेवन गेलो. बरो आसा हे, वायट आसा आनी हे सारकें ना म्हणून नांव घेवन गेलो. अशी हांव रिक्वेस्ट करता तुका. हे लेबर आसा, गरीब लोक आसा, तेंच्यावर आमी पॉलिटिकल करपाची गरज ना. आमी खंयचे इशूवार आमी पॉलिटिक्स करपाची? आतां खूब आसा. ट्रेन आमकां आवश्यकता आसा. रोड सारके ना, लायट सारके ना, उदीक सारकें ना. आनी गोंयान कितें कितें व्हडलो व्हडलो प्रोजेक्ट घेवन येवपाचे, कोण खंयचे प्रोजेक्ट हाडपाची ना, हे इशू घेवन आमी भितर सरपाची. लोक सकाळी वचून ते काम करता आनी सांजे येवन ते आपणे जेवण रांदता आनी न्हिदता. त्यांच्यावर वोटर कार्ड काडले, हे कार्ड काडले, आधार कार्ड काडले, एक नाका, ते नाका म्हणून हे इशू करून कितें फायदा? हे भायले लोक, भायले लोक म्हणून ते त्यांच्या सरापर एक फाटल्या एक व्हडलो मनीस, आमचे मनीस, तो त्यांच्या सरापर तो गेल्लो, तो कैलास गेल्लो. तशी तुम्ही पण करनाका, करनाका. गरीब लोकांची शराप आसता पळय, तो देवाची शराप आसता. ते आमी समाज सेवा करूया, तुम्ही समाज सेवा करूया. सगळे मिळून सगळे बरे गरिबाला लागून आमी काम करूया.